बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. देव मोजाता राखतुपा, दोन्या मागादा देऊन ताकीतको, मोय मा बापा काली पुता आणि पवित्र आत्म्या, जसो आदि तसोच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. Pasot vinodico, Santos ești, povitra casa Jesusa. am ce pasot vinodico, Santos ești, pasot vinodico, Santos ești, povitra casa Jesusa. am ce pasot vinodico, Santos ești, povitra casa Jesusa. am ce pasot vinodico, Santos ești, povitra casa Jesusa. am ce pasot vinodico, Santos ești, povitra casa Jesusa. am ce pasot vinodico, Santos ești, povitra casa Jesusa. am ce pasot vinodico, Santos ești, povitra casa Jesusa. am ce pasot vinodico, Santos ești, povitra casa Jesusa. am ce pasot vinodico, ora tu pe Papa, ora tu pe Putra, ora tu pe Spirita Santa, sociati, sociata, soda sorvoda oșința, Santos ești, povitra casa Jesusa. Am ce pasot vinodico, Santos ești, povitra casa Jesusa.
예수자 सांसों से इष्टा पवित्र काहड़ साचा येसुचा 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 Pasot vinotikor Santos eista, pavitra sacha Jesucha. Amche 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 pasot vinotikor Santos eista, pavitra sacha Jesucha.
Santa, jadi tersejata Sotaman sorbota oshinsa Sansu seista Povitra kahar sachachi suja Amche paso vino Sansu seista Povitra kahar sachachi suja Amche paso vino Sansu seista Povitra kahar sachachi suja Amche paso vino Sansu seista Povitra kahar sachachi suja Amche paso vino Sansu seista Povitra kahar sachachi suja Amche paso vino Sansu seista Povitra kahar sachachi suja Amche paso vino Sansu seista Povitra kahar sachachi suja Amche paso vino Sansu seista Povitra kahar sachachi suja Amche paso vino Sansu seista Povitra kahar sachachi suja Amche paso vino Sansu seista Povitra kahar sachachi suja Amche paso vino Sojata Sotaman sorbota oshinsa Sansu seista Povitra kahar sachachi suja Amche pasot vinodikor Sansu seista Povitra kahar sachachi suja
जाता सदा सर्वदा अशेष मिसाची सुरवात एक गीत गाऊया. अंक 11 पान 5. अंक 11. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. अपूर्बायांचे जाणट्यानो आनी मोगाल इश्टानो, बावतिस्माच्या संस्कारा उदेशी देवान आमकां आपली भुरगीं कशीं वेंचून काडली आनी आपल्या गोवाय दिवंक आमकां संस्कारली. जिविताची दर एके परिस्थितीन आनी पिरायेच्या बेसार जेजूक गोवाय दिवंक आमकां जबाबदारी आसा. जाणटे पिरायेर पावले म्हूण आमचे लागीं जेजूक गोवाय दिवंक जायना अशें कोणेंच म्हणूंक जायना. पूण आमचे जाणटे पिरायेर ओदीक नेटान आमचे ल्हान ल्हान पुण्यांतल्यान जेजूची गोवाय जावंक आमकां उलो आसा. हे पासत आयचे नोवेनाचो विशय. जाणट्यानो, तुमी म्हजे गोवाय. तोर गोडटा ते पोरी समाजान, समुदायान आनी कुटुंबान आमचे ल्हान ल्हान कोन्यांतल्यान जेजूचे उर्बेवंत गोवाय जावंक आमकां आनी समेस्त जाणट्यांक हे मेसाचे बलिदानान पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. आनी चिंतनाय कल्पना आमच्या मनात धरून खरीतपणी आयज ही जबाबदारी जेजूक गोवाय दिवच्याक सगल्यांक लागू जाता. जाणटी पिराय पावली म्हणून आमी समजूंक फावना आमच्यान ही गोवाय दिवंक जायना. आपआपल्याच्या बेसार जण एकल्यान ही गोवायकी दिवंक आमकां सगल्यांक आपोवणें आसा. आनी ह्याच पासत आयज
हो विशय आमकां आयज उगडास कोत्ता बो करून आमच्या जाणट्यांक वडिलांक आनी आमच्या फाटल्या जिवितान जायते फावटी आमी जाणटे कशी वडील कशी ही जबाबदारी पाडून चुकल्या बरी देख दिवंक ना बरें तें शिकोवंक ना ही जबाबदारी आमी पाडूंक ना खालतेपणी भोगसणे मागुया मोगाडा जेजू तुवें आमचो सांबाळ करूंक आमची निगा घेवंक आमचो परामर्श करूंक आनी बरें मार्गदर्शन दिवंक आमकां तुवें वडील फावो केलें जायते फावटी तांचे आयकुचे सुवातेर आमी तांच्यो मस्कऱ्यो केल्यात आनी तांच्या अनुभवान बोल्लेल्यो बुदी बेऱ्या कानार घातल्यात आमच्या वडिलांक आनी जाणट्यांक फावो त्या मनान लेखूंक आमी चुकल्या आमकां बोगोस सोर पुर्वेदार देव आमची कागलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन. प्रार्थुया आयज हो 5वो दीस नोवेनाचो मनयतात होली क्रॉस वाड्यांतल्या सगळ्या भावा भयण्याच्या सांगाता बरोबर आमी आयज देवा लागीं मागुया करून तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर ज्या गांवांत आसात जे गांव भायर आसात तांचेर आनी सोंपलेल्यांचेर करीत देवाचो मोगाचो हात तांकां लाभूं आनी सर्गीचें राज करून सोंपलेल्यांक फावो करूंक मागुया सोर पुर्वेदार देवा आमच्या सरवंडारा जेजूची आनी ताचे माये मारयेची मोगान आनी विस्वासीपणान जतनाय करूंक तुवें बागोवन झुजेक विंचलोय तेच परी जेजूचे गुडाळ कुडीचो सांबाळ करूंक तुवें ताका नेम लाय ताच्या आदारान सरवणाराचें जिवीत आमचे सवे वाडत वचून आमी समेस्त मनशांक ताची सोडवण पावूं आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवत चलयता सासनाच्या सासना आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. आतां नांव वस्त्या मनशांक आनी पिडके फाटल्यान पिडका आमच्या पुर्वजांक वाखाणुया. हे मनीस दोयाळ उदार काळजाचे मनीस तांचे प्रमाणीक कोरण्यांचेर विसर पडूंक ना. तांचें दायज तांचे सोस्ती लागीं तोखता आनी तांची गिरेस्तकाय तांच्या नातवांक पोंतवांक उरल्या. तांची सोसोत कोराराक थीर रावली आनी तशेंच तांकां लागून तांच्या भुरग्यांची भुरगीं तांची सोसोत सासणांक तोखतली आनी तांची मोहिमा पालवून वेचिना. तांच्यो कुडी सवस्तकायेन निकी पिल्यात आनी तांची नांवां पिणकेचे पिणकेत जिवीत आसा. सगल्यो पोरजा तांची जानवाय परगट्टल्यो आनी सोबा तांची किर्ती गाजयतली.
देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन. तुजे संस्थेंतल्या एकल्या तुज्या पुताक तुज्या सिंहासनार बसयतलो अशें सर्वेस्परान सोपूत घेवन दाविदाक उतर दिल्लें उतर तो मोडचो ना. जबाब. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन. खरें सर्वेस्परान सियोन शार विचून काडलां तेंच ताका जाय आपलें तिकाण करूंक. हांव हांगा सोदांकाल जियेतलो. हांगा म्हजें बिराट करून हांव येवजिलां. जबाब. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापायक दाविदाचें सिंहासन. थंय दाविदाक बोलवोन संसद हांव उपजयतलो आनी म्हज्या माकलोल्या गोठचो दिवो पेटोवंक सांबाळटलो. ताच्या दुस्मानांक लोजेक घालतलो पूण ताचेर म्हजो मुकूट परजळटलो. जबाब. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापायक दाविदाचें सिंहासन. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 alleluia. Gesù batali cibetu, cibitaci patirangkaka. Gesù sotani rosoto, sotaca rostiarangkaka. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमची सौवे आसू. तुमचे सोबे आसू. मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमा. Moima tuka somia. जेजून म्हणलें पूण तुमी नीट पळयतले, तुमचे दोळे आनी सारके आयकतले तुमचे कान बागी. हांव तुमकां खरें सांगता, तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी धर्मवंत मनशां आशिल्लीं पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय तीं आशिल्लीं पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. Wakani tuka Krista. मुखाच्या भावांनो आनी भयणींनो, कालच्या दिसा आमी आवय बापायनी कोण भाशेन गोवाय जावची हाचेर नियाळ केल्या उपरांत आयज ह्या 5व्या दिसा नोवेनाच्या बो करून आमच्या जाणट्यांचेर वडिलांचेर आयज नियाळ करता. म्हाका ल्हान आसतना उगडास आसा. आतां घडी जबरशे दीस ना, पूण आमची
पुर्वज आमची जाणटी कोण भाशेन चलतालीं आनी हे तरेन आपल्या जिविताच्या अनुभवान जाणवायेन जे तांणी बरें देवाचें आपणायलां आनी हे तरेन हो मोग देवाचो आपणायला जे म्हणल्या भाशेन देवाची ओळख खोलायेन घेवन आपलें जिवीत उदीक बागयोत करच्याक प्रयत्न केला ती आपल्या फाटले संस्थीक दिवंक वावुरतालीं. पळय मोगाच्या बडी बाबांनो, जावं आमच्या वाड्यांनी एक बरी संवय आसली. जायते फावटी कसलोय प्रश्न उपरासतालो एका वाड्यांत. जडे घडे एकामेका लागीं जे भाशेन गोट्यान गोरवां मदें शिंगां हाडटात ते भाशेन शिंगां हाडटालीं शेजाऱ्या सामाऱ्या मदें. आनी तेन्ना ताचे मदें कसली उजत जाल्यार कितें जाल्या जाल्यार म्हणल्या भाशेन जावं खुर्साशी जावं कपेलाशी एकठांय जावन तांच्या वाड्यांतले बुदवंत हो म्हणगे आमी म्हणटा जाणटे जे बुदवंत आसले तांचे मुखार हो प्रश्न घालताले आनी ते कितें सांगतात सगळे वाड्यांतलीं आयकतालीं. कितलें बरें दिसो आदी हे भाशेन चलतालें. आयज जाणट्यांक वडिलांक जो मान आसलो आनी सगलो लोक तांकां मान दितालो कित्याक तांकां जाणवाय आसली, तांकां अनुभव आसलो, तांचें लांब जिवीत ताचे म्हणल्या भाशेन जायत्यो वस्तू ताणें म्हणल्या भाशेन पळयल्यो अनुभवल्यो आनीक हे तरेन आपल्याच जिविताची गवायकेन म्हणल्या भाशेन तांणी जायते आपल्या फाटल्यान आसलेल्या संस्थेक म्हणल्या भाशेन त्या दवरतालीं. आयज मोगाच्या बडी बाबांनो, हेच विशयाचेर आमकां ही संवय आमच्या गोंयांत आसली, आमच्या गांवांत आसली, आमच्या वाड्यांनी आसली, आमच्या कुटुंबांनी आसली ती म्हणल्या भाशेन आमकां आयज उगडास करता. जाणट्यांनी वडिलांनी गोवाय दिवंक जबाबदारी आसा आनी आमी ल्हानांनी भुरग्यांनी आमच्या वडिलांक फावो तो मान रिस्पेद दिवन जे कितें ती आमकां बरें शिकयतात आनी बरें सांगतात ल्हानविकायेन आनी खालतेपणान तांचें आयकूंक आनी तांची म्हणल्या भाशेन देख घेवंक. एक म्हणणी आसा एका जाणारान बरयलोली, Children are great imitators, so give them something great to imitate. Children are great imitators, so give them something great to imitate. म्हणजे भुरग्यांक म्हणल्या भाशेन कितें जें तांकां दिश्टी पडटा कितें तें आपणावच्याक इमिटेट करच्याक तांकां संवय आसा. आनी पासून तुमी पळयतात आयज कोण कोण हिरो आसात, हिरोईन आसात, गडो संगीतकार आसा कोण ताचे भाशेन जावंक सोदतात. जे म्हणल्या भाशेन खेळवडी आपले केंस कोत्तात ते भाशेन भुरगे आपुणूय करूंक सोदतात. ही भुरग्यांची म्हणल्या भाशेन गोत इमिटेट. जी वडील जे कोण तांच्या मनांत एक हिरो म्हूण आसा जे ताच्या मनांत एक ताचे गेल्लो आसा एक बरो खेळगडी बरो खांतोर फिल्मान नो तो नोटी तेन्ना मोगाच्या भयणीनो ती तांचे भाशेन आपुणूय वागणूक करूंक सोदतात. अशें मोगाच्या भयणीनो आनी बाबांनो, आमी जाणट्यांनी वडिलांनी बकून आमच्या कुटुंबान आमच्या वाड्यांत आमी फावो ते भाशेन आमचें जिवीत माणसुगेन शिव बरी देख आमच्या भुरग्यांक आमच्या ल्हानांक आमी दिवच्या ही व्हडली जबाबदारी जावन आसा. हे पासत जाणट्यानो तुमी म्हजे गोवाय. मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, आयज पयल्या वाचपांत आमी आयकलां ही उतरां शुभ आमच्या पयल्या वाचपांतलीं सिराक पुस्तकायल्या वाचपांतलीं आमी बाबार्थान भुरग्यांक वाडयत जाल्यार भुरगीं बरीं फळां दिवन संस्थेचें नांव राखतलीं म्हूण आमकां पयलें वाचप सांगता. म्हणजे
आमचें जिवीत पवित्रायेन भाग्यवंतपणान जियेलोलें बरें जिवीत बरी तत्वां बरी मुल्यां प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जियेलोलीं तर आमची जिवीत एक गोवायकी कशी आमच्या फाटल्यान आसलेली संस्थीक आनी ती आपणायतली आमी वडील कोत्तात ते भाशेन आमी जाणटे कोत्तात ते भाशेन तांचेंय जिवीत ते भाशेन जातलें आमी जाणो आयज एका कुटुंबान जरी तर आवय बापूय मागण्याची मनशां जावन आसात भुरगीं मागणें करूंक शिकतात मागण्याचो मोग तांकां राखता जरी तर एका कुटुंबान जरी तर गरजेवंतांक पावतात पेल्याक पावतात कोणाक आदार दितात भुरग्यांच्याय काळजान मनान एक म्हणल्या भाशेन देख कशें पडटा आनी आपुणूय ह्याच पेल्याच्या उस्क्यान भरून पेल्याक आदार दिवंक फुडें सोदतात वय मोगाच्या भयणीनो आयज जेन्ना जाणट्यांनी आपलें जिवीत आपली वागणूक जे जाणवाय जो अनुभव जो तांकां ह्या लांब वर्साच्या जिविताचो आसा तो दुसऱ्यांक दिवंक चड आनी चड म्हत्वाचो आनी गरजेचो आतां कोण भाशेन जाणटी वो वडील भुरग्यांक वो तांच्या ल्हान आसलेल्यांक कोण भाशेन तांणी गोवाय दिवं येता जाणटे पिरायेर पावलेलो मनीस जावन आसा जाणार जायती जाणवाय आनी अनुभव आसलेलो मनीस तो आनी ह्या पासत ही जाणवाय आनी अनुभव भुरग्यांक आनी ल्हानांक वांटून आनी हे भाशेन ह्या भुरग्यांक आनी ल्हानांक बरें मार्गदर्शन दिवंक हे तरेन तांणी आपली ही जबाबदारी गोवायकी दिवंक रुजू करूं येता जाणटे पिरायेर पावलेलो मनीस मोगानो आनी भयणीनो भावार्थान वाडलेलो मनीस आमच्या क्रिस्ती घराब्यांनी जे आमची जाणटे आनी वाडलेलीं आसात ती भावार्थान वाडलेली मनीस म्हणटोच तांची सगळें जायती वळख आसा देवाची जायते म्हणल्या भाशेन जे देवाची शिकवण आसा ती आनी देवाचें उतर जे तांणी आयकलां आनी वाचलां तें सगळें घेवन आपल्या भुरग्यांक वा आपल्या कुटुंबांत वा आपल्या वाड्यांत ताचो वापर करून तांकांय भाग्यवंतपणाच्या मार्गान आनी हे तरेन ओतमीतकायेन तांकां गिरेस्त करूंक जाता तेच भाशेन जाणटे पिरायेर पावलेलो मनीस मागण्याचो मनीस वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो जेन्ना जाणटे पिरायेर पावतात तेन्ना उदीक ओगेपण भितर सरता मनशाच्या जिवितान आनी जेन्ना उदीक ओगेपण आसता तेन्ना तांकांय म्हणल्या भाशेन देवाचो सबंद देवा लागीं सबंद करूंक उदीक उर्बा आसता आनी देवाच्या सबंदान रावन मागण्याची जिवीत आपणायतात आनी मागणी कोत्तात आमी पळयता जायते पाटी जाणटे आपल्या हातान तिर्स घेवन वो मानवाल घेवन जायत्या लागीं घडये बूक आसता प्रेयर बूक आसता ही खरेंच तांचें जिवीत अदीक मागण्याचें जिवीत आमी पळयता आनी ह्या पासत जाणटो म्हणल्यार मागण्याचो मनीस आनी त्या जे आपण कितें शिकला वो जाणो वो आयकलां वाचलां तें फुडले पिळगेक दिवच्याक आनी हे भाशेन मागणी करून पयले सुवातेर आपल्या कुटुंबा पासत मागणी करून आपल्या सरभोंवती आसलेल्या वाड्यांतल्या भाव भयणां पासत मागणी करून सगळ्या संवसारा पासत हे तरेन तांणी ही गोवायकी जाणट्यांनी दिवंक जाता तेच भाशेन जाणटो मनीस जावन आसा खुशाल मनीस आनी खुशाल म्हणल्यार ही खुशालकाय तांचे भितर येता जेन्ना तांचें जिवीत अदीक आनी अदीक देवाच्या मोगान लासलेलें जिवीत देवाचे भक्तीन बसलेलें जिवीत आनी ही खुशालकाय ताका मेळटा जरी तर
तांचे उतर पिरायेर जायते तांकां त्रास कश्ट दूख भोगचें पडटा जायते उणेपण फुड्यान गुडी तांच्या जिवितान घेवचें पडटा पूण ते सगळे मोगाच्या भावानो आनी भयणींनो ही जाणटी आमची वडील आमची सोंसून घेतात हे सगळे भोगतात आनी देवाक भेटयतात आनी हे भाशेन आपल्या आनी सगल्यांच्या बरेपणा पासत सोडवणी पासत हे सगळे त्याग सगळे साक्रिफीस सगळी कश्ट सगळी पिडा म्हणल्या भाशेन सोंसून हे तरेन ती गोवायकी दितात तर मोगाच्या भावानो आनी भयणींनो आयज आमी भुरग्यांनी आनी ल्हानांनी आमच्या वडिलांक आनी आमच्या जाणट्यांक फावो तो मान रेस्पेद दिवया तांचे जिवीत अनुभवाचे तांचे जिवीत जायते तरेच्या परिस्थितींनी रेवळ्ळले आनी तांकां खबर आसा कोण भाशेन आमच्या जिवितान आमी फुडलीं पावलां मातशीं तर तें आमकां दाखयता ते वाटेन आमी चलच्याक तांकां मान रेस्पेद दिवच्याक तांचें आयकुच्याक आमकां मोगाच्या बाबडींनो आयज ह्या देवाचें उतर आमकां शिकयता तर म्हणटा जेजू जायते जाण आदीं आपूण संवसारांत येवचे आदीं जायते प्रवादी आनी आशिल्ले जे तुमी पळयतात आयज देवाचो पूत मनीस जाल्लो पूत तुमी पळयतात तुमी आयकतात ते भाशेन जायते प्रवादी आदल्या करारांत आशेताले पूण ताका मेळूंक ना पळोवंकूय मेळूंक ना आनी आयकूंकूय मेळूंक ना पूण तुमी सुभागी जावन आसता आतां तरी देवाच्या पुताची आयकून तुमचें जिवीत बदलात तुमचें जिवीत देवाच्या राजाचें देवाचें राज बांदून हाडटात तसलें जिवीत करूंक तुमी वावरात तर जेजू आयच्या वर्तमानान अशें आमकां म्हणटा तर मोगाच्या भावानो आनी भयणींनो जाणट्यांची वडिलांची सदां काल आमी आयकूंक आनी तांचे जिविताचो अनुभव आनी तांचे सगळे जे तांच्या जिवितांत गिरेस्तकाय वत्मीक आनी तशेंच संवसारी गिरेस्तकाय आसा ती आमी आपणावंक आमकां आदार आनी कृपा देवा लागीं आमी सान खालतेपणी मागुया देवाचें उतर आयकलां आमी आतां आमची काल मागणी त्या सर्गीच्या बापा मुखार घालुया आमच्या पवित्र सभेचे फुडारी जेजूचे ओगोन गोवाय जावूं आपल्या पोरजेक जाणट्यांची निगा घेवूं उतेजन दिवूं वावरूंक बापा लागीं मागुया Donia deva, aicam sotano, mukti podan martaulo. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी सेवेचे मोनान जाणट्यांक आदार दिवूं आनी तांकां सगळ्यो सवलत्यो फावो करूंक देवा लागीं मागुया Donia deva, aicam sotano, mukti podan martaulo. जाणट्या सोवे अनुभवाची ग्रेस्काय आसा म्हूण आमी ओळखून घेवूं आमच्या घरान समुदायेन आनी वाड्यान आसतल्या जाणट्या सोवे मोग दाखोवूं तांचो हुस्को करूंक तांची काळजी घेवूंक आमकां पवित्र आत्म्याचें बोल मागुया Donia deva, aicam sotano, mukti podan martaulo. आयज जायतीं जाणटीं आमची एकसूटपण भोगतात पिडेन कश्टवतात आनी जायत्या अडचण्यांक फुडो करता असल्या वेळार देव तांचे बुजवण आनी बोल सावूं सगळे आमचे जाणट्यां पासत मागुया Donia deva, aicam sotano, mukti podan martaulo. कोरोना व्हायरस ही पिडेक लागून जायतो लोक कश्टवता आनी जायतो लोक मेला बेगीनूच हे पिडेक एक वॅक्सीन मेळून पिडा जाल्ल्याक तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी आनी मेल्यान तांकां सासणाचें सूख
फावो कोर म्हूण मागुया. Gloria Deva, आयक आमचो ताळो, मुक्ती पोनान मारतावलो. बो मोगाळ बापा, ही आमची खालती मागणी तूं आयकून घे. आयज किरीतपणी आमी उगडास करता आमच्या जाणट्यांचो, आमच्या वडिलांचो, जांकां जायतो आपल्या जिवितांत जावं बाबार्थाचे नदरेन जावं संवसारी जिवितांत जायतो अनुभव ताका आसा. तर ताका आमी सदांच मनान लेखूंक आनी तांच्या मार्गदर्शना खाल आमचें जिवीत आमी जियोवंक, तांची बरी देख बरी शिकवण जी ताणें आमकां दिल्या ती आमी आपणावंक आमकां आदार करपा दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. दाना तरेच्या वेळार आमी गीत गावया. अंक C27 पान 39. अंक C27. मोगाच्या बाबडीदो म्हजें आनी तुमचेंय बलिदान सर पुर्वेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाड बापा, भागवत आंकवार मारीक जल्मल्ल्या तुज्या पुताची भागवत जुजेन विस्वासीपणी सेवा केली. मनान ताचो उगडास काडून हें निर्मळ बलिदान आमी तुका बपून दिता आनी ती आमचे भक्तीची आनी विस्वासी सेवेची खुणां जावं म्हूण निमृतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सुप्रभेदार शासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरता आमी तुका दिन वाचूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भागवत जुजेक मान दिवन आमी तुजी स्तुती करता. तुका वाखणटा, तुजी किर्ती परगट्टा. ह्या नित्यवंत मनशाक तुवें आंकवार देवा मायेचो पोती केलोय आनी ह्या विस्वासी आनी शाण्या चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय. जेजू देशी देवदूत आनी संगीतचो सगलो दरबार तुजी तर मोहिमा भाखणटात
ताजे सगळ्यात आमचे इताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povid, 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 dol palazzo sordes portum, sorgami samsar bolja, tuja poi bova, sorgi tu casoi so. Solves por acinavi, ietata casoi, sorgi, tu casoi so. बाप्पा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसून वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पुंजी. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कुरात. Babartaco good porgotuja. Sumia Jezu tudzie moronami soborota, tudzie punorjivon porami borgota, tudzia enia powiotrekta. बापा, जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराक हे प्रितमेचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागोवन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोडी बापा आनी सगळे निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते सगळे आमच्या भाव भयणांची बो करून होली क्रॉस वाड्यांतली मरून गेल्यान तांची काकूत कर. तांकां निजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक जे पुरसोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. किरीतपणी ह्या वाड्यांतल्या सगळ्या जाणट्या भावां भयणां खातीर जी खरेपणी ह्या दिसांनी तांकां व्हडली उर्बाचा उमेद आसा बांटो घेवच्याक ह्या मिसाच्या बलिदानांत, पूण पिरायेक लागून घडोना तांचे पासत आमी मागता. तांचो बोवाड वाडय, तांचो मोग तुजे सवें उदीक आनी उदीक गोड आनी थीर कर. बागोवन जुजेच्या देखीन आपलें जिवीत जिवंक तांकां तुजो आदार दी. आंकवार मरी देवाचे मयी सांगाती तिचो पती बागोवन जुजे, बागोवन दोन दुता, बागोवन जुजे वाज आनी सोर काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सरोडारा जेजून आमकां मागणें करूंक शिकयलां.
खरेपणी आमी देवाचे येवजण देवाची खुशी आमचे सवें उदीकान उदीक ओळखून घेवंक आनी बो करून आमच्या वडिलांचो आमच्या जाणट्यांचो उदीकान उदीक मोग करूंक भगवंत जुजे आयज आमकां सगल्यांक आपयता आनी शिकयता. तर हेच करूंक आमी जेजून शिकयलेलें प्रार्थन आतां बरोबर म्हणून मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरुणारा जेजू क्रिस्ताच्या आण्याक बरवशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवेच्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जे येता राजवो चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. ओ जेजू आमच्या काळजान येता, ताका आमी शेंग वेतावन ती सगळी सुभागी. सुमयाक तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओतमी कुमण्याचें मागणें. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सोपटा परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मास रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा कोण वडा बापा, भगवंत जुजेच्या मनाक तुवें आमकां हांगासर एकठांयलें आनी जिविताच्या उंड्यान पसून गोड केलें. ह्या तुज्या कुटुंबाक सदांच राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी भगवंत जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी गोवायकी दिवंक विस्वासपणी पाडूंक तुजे कृपेचो आदार तांकां दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मागणें भगवंत जुसेक. हे भगवंता जुसे, आमी तुका सोदता आमच्या आकांताच्या वेळार आनी मुजत घालून तुज्या भोव भाग्यवंत पत्नीची व्हडा बरवंशान तुजो होला शिरो आनी मागता. ह्या त्या मोगाच्या एकवटान तुवें सांगात केल्लोय कोत नसलेले आंकवारी मरीक देवाचे माईक आनी बापायपणाच्या मोगा पासत जो तुवें केल्लोय बाडका जेजूचो आमी तुका परत ताव घाल म्हूण तुज्या भलेपणाची दिश्ट आमचेर वर्तुता म्हूण दायज जें जोडलां सुमेजू क्रिस्तान आपल्या रोगतान
आनी आमकां तूं पाव दिवन तुजे पदवेचो आलाशिरो आमच्या गोरजाताय. हे भोव जाणटेकायच्या राखण्या पवित्र फामिलीच्या सांबाळ कोर सुमया जेजून वेचून काडलेले पोरजेचो. पयस काड आमचे सोरशिली भोव मोगाच्या बापा सगली पेज फोडींची आनी उगोणाची ह्या आमच्या भोव बडवंत आस्काऱ्या पावत आमकां स्वर्गांत तावन झूज करूंक आमी संवसारांतल्या दुस्माना लागीं आनी जे परी मागा तेंपार वाटायलोय मरणांतलो बाडका जेजूक तेच परी आतां निवार सांत मादिगोरशेक दुस्मानाच्या विघ्नांतली आनी नश्टांतली आनी सदांकाळ जतन कर आमची एक एकल्याची तुज्या आलाशिऱ्यान ह्या वरवीं घेवन आमी तुजी देख आनी तुज्या दिरान जिवच्याक शांतीपणी मोरच्याक सवस्कायेन आनी मेळून घेवच्याक सासणेचें सूख स्वर्गीचें अशें जावं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात जेजूचे गवाय जावच्याक बो करून मोगाच्या वडिलांनो आनी जाणट्यांनो तुमकां धाडटा. जेजूच्या नांवान शांतीन सगल्यांक तुमकां पाठयता. देवाचे व्हड उपकार. मिसाच्या शेवटाक आमी गीत गावया. U22 पान 241. आमी दुसरो श्लोक गायतलो. Tulang so